सोम्याच्या सर्गी वोडतांतलो अपूर्बायेसो एकळो मार्तिरसांतलो रेस भोळो सोम्याक सदा मानवालो सोम्याच्या सर्गी वोडतांतलो अपूर्बायेसो एकळो मार्तिरसांतलो रेस भोळो सोम्याक सदा मानवालो. संतोषान व्हड उल्हासा सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता संतोषान व्हड उल्हासा सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता तुम्ही स्नानांत आमकां नवें रसल केला तुम्ही सभेंत आमकां नवें मिसाव दिला तुज्या उपकारांकर बाळगता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उतराय गोपशेकता जिणे तुज्या आमी बाळगेता संतोषान उल्हासा सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता. सर आमच्या सालोरसच्या भक्तिकांक ह्या पयल्या दिसाच्या नवेनाक तुमच्या घरांनी पळोवन बसून तुमी नवेन पळोवन आसात. हें लायव्ह टॅलिकास्ट जावन आसा. सर भक्तिकांक आमच्या विरगस घरांक भक्तिकांक ह्या नवेनाक आमी स्वागत मागता. ह्या मिसाच्या बलिदानाचे ह्या नवेनाच्या मिसाच्या बलिदानाचे ते आसात. देवान केल्या उपकारांक अर्घ मीस दिलां. लिंटन प्रिती गोविय सान लॉरेन्स वाडो, लेनोरा लियाना गोविय सान लॉरेन्स वाडो, सिम्पोज पिंटो सान लॉरेन्स वाडो, नेथन एंड डेझी पायस सान लॉरेन्स वाडो, Arun and Arpita D'Souza Immaculate Conception Vado, Cecilia D'Souza Sacred Heart Vado, Princia Velora Lobo Sacred Heart Vado, Stefania D'Souza Holy Cross Vado, Juliana Pais Sambajil Vado, Jacinta Ferravo Nikutam Bijay, Michael Ferravo Bijay, Felsi Rego Infant Mary Vado, Wilfred and Jesse D'Souza Lourdes Vado, Joel D'Souza Lourdes Vado, Jane Kutina Infant Mary Vado, Irene Saldana Holy Family Vado, Marcel Taurani Kutam Allipade, Ashel D'Souza Holy Cross Vado. बऱ्या भलेके पसोत आनी शिका बऱ्या तिंजोवचे पसोत मिस दिलां अशोक आनी ज्योती पाय सान लॉरेन्स वाडो. प्रत्येक त्या सामा खातीर मिसान दिल्यान विन्स्टन एंड डिंपल लोबो उर्वा, ट्रेसी फेर्नांडीस सान फ्रांसीस सावेर वाडो, जेनिफर मोंतेरो देरेबेल, जुलियाना लोबो कार्मेल वाडो, अशोक ज्योती पाय सान लॉरेन्स वाडो. पियाद डिसिल्वाच्या आत्म्याक मिस दिलां जॉय संजय लुड्स वाडो, जॉन मोंतेरोच्या आत्म्याक मिस दिलां जसिंता मोंतेरो देरेबेल, वॉल्टर पिंटो आनी अलेक्स पायस हांच्या आत्म्याक मिस दिलां अशोक आनी ज्योती पायस सान लॉरेन्स वाडो. पियाद डिसिल्वा तिसऱ्या वर्साचो उडासकान तिच्या आत्म्याक मिस दिलां विजय नतालिया लुड्स वाडो. सेवरीन आनी मौरीन मिनेजस हांच्या आत्म्याक मिस दिलां मायकल मिनेजस सान तोमास वाडो. सीमा अल्वारेसाच्या आत्म्याक मिस दिलां स्टॅनी अल्वारेस आनी कुटाम सान पेद्रो वाडो. हेनरी डिसोजा म्हयन्याच्या उडासाक मिस दिलां थॉमस डिसोजा सान बस्त्यां वाडो.
जॉन मिस्किताच्या आत्म्याक मिस्तिलां संतोष मिस्कित आनी कुटुंब बसत्यां वडो गरजेवंत आत्म्या खातीर मिस्तिलां फेल्सी रेगो इन्फेंट मेरी वडो आयच्या मिसाक प्रधान मुर्दम रावल्यात हेनरी पिंटो आनी कुटुंब बाजील वडो आनी आयचें कॉय रंगसरायलां बाजल तावन सैमान पायस आनी ताच्या पंगडातावन सर्वांक आमी बरें मागताव. तशेंच आयचे मिसाचें बलिदान भेटोवंक हांगासर हजर आसात आमचे मिलार फिरगेजीचे विगार मानेदी बाब जास्ती लोबो इदोर्स तांकां आमी स्वागत केलां. बावटो उबो नोवेनाची सुरवात तांणी केल्या. तुमचे समेस्तांच्या नवी परत तांकां स्वागत. हे मिसाचें बलिदान आमी भक्तीपणी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो व्हडा बावर्तान भक्तीन आनी मागण्यान आमी हांगासर हजर आसाव. ह्या फिरगोजेचो शारोती ह्या पुणशेताचो शारोती सान लॉरेन्स हाचे तारीखेचें फेस्त आमी आचरण करच्या वखदां हे नोवेन आमी प्रारंभ करता. हाच्या पयल्या दिसाच्या नोवेना वेळार प्रत्येक रितीर गुंड बावर्तान आमच्या जिणेच्या तारवांत आमी पयन करता आसतना आमी बुडान अशें आमकां राखच्याक सांबाळच्याक ह्या शारोती मुखांतर देवा लागीं मागोवंक आमी हांगासर आसाव. हें आमचें मागणें हें पवित्र बलिदान देवाक मानवचें जावं. आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या गांवा खातीर सगळ्या संवसारा पासून आमी सांगाता मेळून हांगा मागता आसतना देव आमची आमी खलतेपणी मागलेली मागणी आयको आमचेर ताचें भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळी आमी मागया. तर हें बलिदान आमी बेटोवच्याक आयती जावची. आमच्या अंतस्करणाची जडती करया. आमचें उणेपण आमी वळखोन देवा लागची काकुळट आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून बगे वसदास हांव कारबरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करातून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमी तुका वाकणटा सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढ
उजव्याक पोसतात आमचे मागणे घालून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगा ती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेन्स दुर्बळाचे सेवेंत विश्वासी रावून आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरण सोसून महिमेवंत जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळां सुमोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी सोलोक आमकां बळ दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाय हेब्रावांक बरयल्या पत्रांतले वसाप भवर्त म्हळ्यार आमी भरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री भवर्त वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाल्ले देवान आपल्या उतरा वरवीं ही पृथ्वी रचली आनी आमकां दिश्टी पडटा ते सगळे दिश्टी पडनासलेल्या तावन उब जाला म्हणलें सत भवार्था वरवींच आमी समजल्या भवार्थाक लागून आबेलान कायनाच्या प्रास वर्ते बलिदान देवाक भेटयलें ताचे वरवींच ताका नितीवंत म्हूण काडलो आनी ताची भेटवणी आपणाक मानवाली म्हूण देवानच साक्ष दिली तो मरण गेला जाल्यारय ह्याच भवार्थाक लागून तो आजुनी उलयत आसा भवार्थाक लागून योनोकाक मरण दिनासतना देवान उबारून व्हेलो कोणेंच ताका पळोवंक ना कित्याक देवान ताका उबारून व्हेलो ताका उबारून व्हरचे आदीं योनोक देवाक मानवाल्लो म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा तरी पूण भवार्था विने कोणाच्यांनी देवाक मानवंक जायना कित्याक देवाक लागीं सरतेल्यान देन आसा आनी आपणाक सोदतेल्याक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातये जाय देवाचें उतार हें सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निजाकी बागी सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निजाकी बागी जो कोण वायट बोध घेना नश्ट्याची वाट धरना तो कोरोस बागी धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो कोरोस बागी सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निजाकी बागी वळादगेर रोयलेल्या रुखां बरी वाडोवन बरें फळ दिता हाती घेवन केल्लें हर एक ताचें काम तें फळ अदीक जाता सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो निजाकी बागी सर्वेस्परा देवाचेर विश्वास दवरता तो
मात्र मुनीस जियेना. बगा देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरी एका उतरा वरवीं तो जियेता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेspor तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सामातेव फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू दोनीर सोडलो. ताचे शिसी ताचे संगता गेले. अशें आसता सरोवरांत एकासने एक व्हड वादळ उठलें. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागलीं, पूण जेजू न्हीद काडटलो. तोवर ताचे शिस ताचे सशी वचून ताका जागोवन म्हणाले, सोम्या आमकां बाचाव कर, आमी बुडटाव. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? कितलो उनो बावर तुमचो. आनी उठून वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फर्मायलें आनी सकड शांत जालें. हें पळोवन पळयल्ले मनीस विस्मीत जावन म्हणूंक लागले, कसलो मनीस हो. वारें आनी दर्यो लेगून ताचें उतर आयकतात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे ह्या पयल्या दिसाच्या नोवेनाक आमी विंसलेलो वांजेल हो. आनी ह्या वांजेलांतलो संदेश आम्हा सोमेस्तांक लक्ती जावचो. सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडटाव. शिसांनी न्हिदिल्ल्या जेजूक त्या तारवांत उठोवन मागलें तें. वारें वादळ हें पळयत आसतना आकांतलेले शिस ते मोरतात म्हणून तांकां बगले वेळी ह्या आकांतांत जेजूक ह्या वखदां बचाव करयेत म्हणून तांचे लागीं ते मागतात, सोम्या आमकां बचाव कर. आनी जेजू उठता, कितले बिजूट तुमी, कितलो गूण आसा तुमचो भावार्थ. हें सवाल विचारलो आपल्या शिसांक राखच्याक वादळ थंड करता, तांचो भावार्थ गूण करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हर एकलो आमी आमच्या जिवितांत कितें आशेताव. आमच्या जिवितांत हर एकलो आमी आशेताव बरी भलायकी. देवान आमकां सदांच राखा जाय, सांबाळी जाय. हें आमकां गरजेचें. आनी देव खरेंच आमकां राखता आनी सांबाळटा. कितलेशा अवघडांत तावन, पिडेंत तावन, संकश्टांत तावन हांव जाणा आमी बसून नियाळ केलो तर आमच्या जिवितांत हर एकल्याक आमकां एक वा चड दाखले आमच्या मोतीक येतात. देवान आमकां दर म्हणलें बरी राखलें. विशेष रितीर एक अजपाच्या रितीर म्हणलें बरी देवान आमकां राखले दाखले आसात. देव आमकां हर एकल्याक समजोवन जाणा. आमी ताच्या हातांत आसाव. देवान आमकां ताच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची कण रचल्ली खंडी जावन तो आमकां सांडून घालिना. हें जिवीत देवानूच आमकां दिलां तर ह्या जिविताक एक अर्थ आसा. ह्या संवसारांत संतोशान जियोवचें न्ही, बगार अर्थाबरीत रितीन जियोवंक देवान आमकां हर एकल्याक धाडलां. केन्ना आमचें जिवीत अर्थाबरीत जाता, तें जिवीत संतोश भरीत. आनी कशें जिविताक अर्थ मेळचो? जिविताक अर्थ मेळटा एका उद्देशान आमी जियेल्यां तर. आनी आमचो उद्देश जावन आसा खंडीत जावन
देवाक मानवोवची भुरगीं जावन जियोवचें तो मोग आमी वांटचो देवाक आमी आमच्या भावार्थ मुखांत्र संवसारांत प्रगट करचो आमचो उद्देश जावन आसा आमी जावन आसा ती देवाची भुरगीं देवान आमकां रचला तो आमचो बाप ताचे ते आमची गुंड पातयेनी आनी परत आमी ताचे सरशी वेतेल्या ह्याच खातीर जेजू संवसारी आयिल्लो आमो समेस्तांक एक मार्गदर्शन जावन आमी हर एकल्यांनी अर्था बरीत जिणी जियोवची हो अर्थ आमकां मेळटा केन्ना आमी मोगांत जियेता बोगसाण्यांत जियेता केन्ना आमी सोडदोडीन आनी देवाचेर विश्वासून भावार्थान जियेता त्या वेळी मात्र आमच्या जिविताक अर्थ आसा आमी जाणां जायते नास्तीक शिकपी व्हड व्हड शिकिल्ले देवाक मानवनातले ह्या मनशां थंय व्हड एक पोकळपण उब जाल्लें आसा कित्याक ह्या मनशां थंय भावार्थ नातलो सकत आसा जानवाय आसा सर्व देणी आसात पूण केन्ना मनशाच्या काळजांत ह्या शिकप्यांच्या काळजांत भावार्थ म्हणलो ना ते सगळ्या जिविताक अर्थ ना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज हांगासर आमी जमलेलीं ह्या गुंड भावार्थान जिविताच्या तारवार आमी पयन करता आसतना खंयच्याय संकश्टांत आमी आसल्यार आमी देवाच्या हातांत आसा म्हणलें थीर पातयेनी भावार्थ आमचो जावं आनी केन्ना आमी देवाच्या हातांत आमचो हात मेळोवन चलता कित्याक भियेवची गरज ना कित्याक आमी देवाची आनी त्याच खातीर सांग पावल सांगूंक लागलो हांव जियेलो या मेलो तर हांव देवाचो कित्याक देव जावन आसा आमचो बाप ताच्या हातांत आमी आसल्या तर कितेंच आमकां उणें ना देवान आमकां दिलां वर्तें आनी एक देणें शांत समाधानाचें ही शांत समाधान जायते फावटी आमी होगडायता कशी आमी होगडायता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज आमचें शांत समाधान आमी होगडावंक शकता कारण पयलें कारण जावन आसा खंत विशेष खंत जेजूनच आमकां सांगलां आमी खंत करचें सोडसोडीचय केन्ना आमी देवाचेर विश्वासता रचलेलो देव आमकां सांबाळटा म्हणून आमी विश्वासता आमी खंत करचें व्यर्थ जर आमच्या ओर्थांनी आसच्या फुलांक देव आपुरबायेन न्हेसयता ताणें रचलेल्या सुकण्या सांवसांक तो पोसता आमच्या मातयेचे केस लेगून तो मेजून जाना असल्या सक्तीवन देवाच्या हातांत आमी आसता आसतना खंत आमच्या जिवितांत दोसची हाका राजाम आसना पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो मनशा सैमाची आमी जायते फावटी खंतीन आमी करगता विविध रितीच्यो खंती आमकां दोसतात दिसपडटे जिविताच्यो खंती आमच्या कुटुंबांत आसचे देदेस्पोर आमच्या वैयक्तीक जिविताची पिडा ह्या आखांत अडचण्यो आनी हेर जायत्यो संगती एकसुरपण विराराय ना समाधान मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो ह्या खंती वरवीं आमी कितें करता आमी आमच्या मोतीची जिविताची शांती होगडायता शांती जावन आसा देवान वर्तें देणें तें दिल्लें देवा सुपूत जल्मत आसतना आपल्या वडव्यांक दान ताणें गायलेलें गायन महिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती बोऱ्या मोनाच्या मनशांक संवसारी भावार्थाचें मोन आसले वेळी देवाचेर विश्वास आसले वेळी आमी बोऱ्या मोनाची मनशां जावंक पेसडले वेळी खंडीत जावन सर्व खंत आमी सोडूंक आमी मागा जाय आमच्या काळजांनी ती शांती वस्ती जावं कंगाल आसले आपोस्तोल जेजू मेल्ल्या उपरांत भितरल्या कुडांत ते भितर ते आसले भायर येवंक भियेत आसतना 5 फावटी जेजू तांकां दिश्टीक पडटा आनी त्या वेळी ताणें उसारलें पयलें उतर हें शांती तुमचे सवें आसूं मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आज आमची शांती होगडावंक पयलें कारण आमची खंत दुसरें आमी आमची शांती होगडायता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमचें बें
आखांत भिरांत विविध रितीचें बें थोड्यांक मनशांचें तर हेर थोड्यांक मन जातीचें आसूंक पुरो विविध संकश्टांचें बें अखांत एका रितीचो आनी हें स्वाभावीक पूण बें थोडे फावटी सैतानाचे हातेर केन्ना आमी बियाचे गुलाम जाता दैरान फूड करूंक आमी फाटी सरता बियान आमी कंगाल जातले हांव जायत्यो संगती आमी आपणावंक साधन करूंक पेसाडच्यो आमी सोड सोडटले हांव बिया वरवीं आमी सैतानाच्या त्या दुस्पटांच्या सक्तेक वळख जाता आनी अशें देवा ते विश्वासून मुखार सरूंक फाटी सरता आज संवसारार कोरोना पिडा आसा आनी आमी जाणा एका रितीचें बें हर एकल्याक आमकां आसा पूण ह्या वखदां आमी आमचो विश्वास देवातेन दवरन ह्या बियांत आमी फूड करून मुखार सरता तर आमी खंडीत जावन बुडाना बगर देव आमकां हात धरून सांबाळ व्हरता देवा मुखार आमी जियेल्यार मेल्यार देवाची तो आमकां सांडून घालचो ना ह्या देवाते आमचो गूण बावार्थ आसूंक जाय आनी आमचें बें देवाक आज आमी तें दिवंक जाय हर एक दीस आमचें जिवीत ताच्या हातांत आमी ओपून दिवया आमचें तें आसलें बें खंयच्याय रितीन जावं तें देव पयस करूं धैर्यान फूड करूंक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेने सान लॉरेन्स आमच्या पात्रोनाचे सक्तेने कशें तो ताचें जिवीत दिवंक मुखार सरलो असल्या बरवशांनी सक्तेन मुखार वचूंक ताचें धैर्य आमी मागया तिसरें आमी आमची शांती होगडायता केन्ना देवा थंय आमचो विश्वास उणो जाता तेन्ना हर एक असर्य करच्या पयलें जेजू ताचे लागीं असर्या मागोवंक आयल्या मनशा लागीं विचारता तूं बावरताय मू तुका विश्वास आसा मू कुर्ड्याक जावं मेल्ल्या लाजराक जावं जेजू उठयत आसतना मोरी आनी मार्ता लागीं विचारता तुमी सत म्हणटात मू आनी मोरी मार्ता म्हणटा वय सोम्या आमी सत म्हणटा तूं जावन आसाय क्रिस्त देवाचो एकलो सुपूत आनी तुजे थंय आमी विश्वासता जेजू मेल्ल्या लाजराक सयत उठोवंक शकता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजू सांगली ही उतरां ती जर तर तुमचे थंय सांसवा कणा तितलो एक बावर्थ आसा तर तुमी ह्या दोंगराक उठ आनी वस चल म्हूण सांगशात तर तो दोंगरूच मुखार वचचे तसली सकत मोगाच्या भावांनो आनी भयणो कितें जावन आसा ही उतरां जावन आसा तर जेजू आमकां आमच्या जिवितांत अखांत बें देवाच्या हातांत सोडून विश्वासपणी मुखार सरूंक आपोवणें दिता एक ल्हानशी काणी तुमकां सांगूंक हांव अपेक्षितां आसलो एक बापूय आपल्या धाकट्या धुवेक आगाता म्हणलें धूव ह्या धुवेक विविध जाग्यांक तो आपोवन व्हरतलो ताच्या गांवांत असले सोबीत जागे ह्या वाटच्या ल्हानशा चलयेक तो दाखोवंक आशेतालो आनी एक दीस हो बापूय आगाताक घेवन एका हळ्ळेंतल्या सांकवा कडेन आपोवन व्हरून गेलो लांब सांको आनी हो सांको उतरूंक तांणी सोलोवन वचूंक निर्धार केलो ह्या सांकवाच्या पोंदा आसली एक व्हड न्हंय ती व्हाळटाली आनी ह्या धुवेक बापूय दाखयता आळे पुता हो भोवूच पुरातन प्राचीन काळाचो सांको आनी हाच्यांतल्यान आमी सोलोवन या त्या वेळी तुका ह्या न्हंयची सोबाय ह्या सांकवाची सोबाय पळोवंक तुका मेळटलें आनी आमी सोलोवन वता आसतना दोन संगती तुका सांगूंक हांव अपेक्षितां पयलें तुवें म्हजो हात घट्ट धरी जाय आनी कित्याक तूं सोलोवन वता आसतना सकयल पळयत आसतना तुका बें दिसतलें आनी तूं पोडटलें म्हणून तुका भोगतलें तूं म्हजो हात घट्ट धरशी जाल्यार तुका कांय जावचें ना तूं सकला पडचें नाय धैर्यान हांव तुजे संगी आसां आनी आमी हो सांको सांगाता सोलोवन संपयतले हांव आगाता बापायक पळयता आनी म्हणटा डॅडी हांव तुजो हात बिलकूल धरिना बापाय म्हणटा कित्याक हांव तुजो हात धरिना तुवें म्हजो हात धरी जाय हाळे म्हजो हात पळय तो कितलो ल्हान तुजो हात कितलो व्हड
जर तूं तुज्या व्हड हातान म्हजो हात धरताय तूं म्हजो हात सोडिनाय. हांव दाणटून पडलीं तरी तूं म्हजो हात सोडचो नाय. आनी तुज्या त्या हातांत हांव केन्ना आसां म्हाका धैर्य भोगता आनी हांव भद्र आसां म्हणलें म्हाका भोगता. आनी हो सांको त्या धैर्यान चलोवंक म्हाका आदार जातलें. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तो जावन आसा भावार्थ. एक ल्हानशा भुरग्याचो आपल्या बापाय थंय. म्हज्या बापायच्या हातांत म्हजो हात केन्ना हांव दितां. हांव ह्या संकवार चलता आसतना हांव सकला पडचें ना. हेच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें भावार्था वरवीं देवान केल्लीं विविध विस्मितां. अब्राहामाच्या जिवितांतल्यान विविध मनशांक भावार्थाच्या देण्या वरवीं ताचें जिवीत चलोवंक कशें धैर्य मेळ्ळें. देवाच्या हातांत तांचो हात घालून कशें तीं ताचें जिवीत चलोवंक लागलीं. तेच परी आमी जाणाव आमचो शारोती सान लॉरेन्स. ताचें जिवीतच ताचो सगळो हात ताचो बरवसो देवाच्या हातान घालून चल्लोलो. देव आपणाक केदीस सांडून घालचो ना, सोडचो ना म्हणल्यार त्या वाटेन चललो. तो देवाक ताचें जिवीत दिवंक शकलो. आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सुवार्थेन आयकल्लें तें व्हड अजाप घडीत. ते शिस न्हिदोन पडले जेजूक उठयतात आनी म्हणटात आमी बुडटांव सोमया, आमकां बचाव कर. तांचो बरवसो जेजू थंय ते घालतात. जेजू तांकां राखता, सांबाळटा आनी त्या वेळी तांचो भावार्थ गूण करच्याक आपोवन दिता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज हांगा जमलेली आमी आमच्या जिविताच्या ह्या पैनांत विविध थारवांनी पैन करचें. आमी खंयच्याच आकांताक वळख जायनाशें गूण भावार्थान धैर्यान चलोवंक तोच सान लॉरेन्स आमकां आदार दिव म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळी आमी मागया. सर्व आमी उबी रावया, आमचो भावार्थ उसारया. सतमंता देवाक, सर्व पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या पुताक आमच्या सोमया, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समोवलो, अंकवार मरयेताम जल्मलो, पोंस पिलाता घालताना कस सुसलें, ताका कुर्सांत चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतो जिवान चलो, सर्गांत चडलो, सर्व पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला. ते तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवन पावन सस्ताचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, भावार्थान भक्तीन मागण्यान जमलेली आमी आमच्या शारोती सान लॉरेन्स मुखांतर आमची मागणी देवाक ह्या घडये भेटोवया. बाप्पा, पोई सभा सोलोन वरच्या बापा साहेबान बिस्पांनी आनी सर धर्मिकांनी तांच्या भावार्थांत भळादीक जावन प्रस्तुत संदिग्ध परिस्थितींत लोकांचो भावार्थ तीर करच्या दिशेन मेटां काडूंक प्रेरीत कर म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राजकीय फुडाऱ्यांनी निस्वार्थपणी सार्वत्रिक बरेपणा खातीर वावरूंक आनी प्रत्येक जावन देशाच्या लोकांक देव आनी धर्मा विरोध विंगड करिनासता सर्वांक तांच्या धर्माच्या तत्वाचेर भावार्थ सांबाळूंक अवकाश दिवंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जायत्या लोकांक प्रस्तुत काळार देव तेंपलाक येवन मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी आत्मीक कार्यांनी भाग घेवंक अवकाश ना. ह्या संदिग्ध परिस्थितींत तांणी तांच्या भावार्थांत दंडळ नासता धैर्यान भावार्था विरोध आयलेल्या कश्टांक धैर्यान फूड करूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त युवा जणांनी जेजू बरी तांची युवा सकत फिरगजेच्या आनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां सकत लाभो. सामाजीक माध्यमाच्या काळार तांणी देव आनी देवास्पणांतय आळसाय करिनासता भावार्थांत वाडोवंक तांकां धैर्य दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कोरोना पिडेक वळख जाल्ल्यांक बरी भलायकी आनी तांची जतन घेवच्या वैजांक आनी वैद्यकीय सिब्बंदीक तूं राखून व्हर.
आनी मारेकार पिडेक वकात संशोधन करच्यांक तुज्या जणवायेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवा आमच्या बापा, गुण बावर्तान आमी मागलेली ही मागणी आनी आमच्या काळजांनी आसचे हेर इरादे आमी तुका समर्पिता. आमची मागणी दयेन तूं आयक आनी ती आमकां तूं फावो कर. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, आमचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान बरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनींत ओपलेल्या गोवांच्या खणापरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणा वरवीं महिमे वंच जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्या समोनान आमी संवसाराचे सडवणे पसोत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदरांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. लॉरेन्स तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तयाराय आमी करता. तुजे पवित्र सभेक तूं ह्या सांताक फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सरगावी संसार भरला तुझ्या वैभवा.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस मरून सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta så Gud purgatoria. Somja Jesus, tuđe maran, ami samaram dao, tuđe ponar, जीवन आमी परगटा, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणसो आनी पुनर्जीवनपणसो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी ही सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमो समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये संगती, भगेवन जुजे तिसोपती, भगेवन धर्मदुतां, भगेवन सान लॉरेस आनी सरुकाळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jezu वरवीं, तियास जेजू सांगता, तियास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र, तुझें राज आमकां तुझी खुशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी,
सुटलेल्या मोक्षिता तशे आमची पातकां दोश आनी आमकां ताळ्ळे पडोवन देव लागला पूण वायटांतले सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवित सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवश नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक रास उडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे फर्माने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमची काकूळ देवाचे शिडी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती हे शेळयेचे जेवणाक आयती आसची आमी समेस्तां सुभागी समियांत रेमचे म्हाका फावना पूण देव उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कोड सर्गीच्या
जेजू काळजान म्हज्या राव तूं जेजू कश्टान म्हज्या पाव तूं जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये स्वादी जेजू मोगाळ जेजू काळजान म्हज्या राव तूं जेजू कश्टान म्हज्या पाव तूं जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू स्वादी जेजू ये जेजू ये जेजू मोगाळ जेजू काळजान म्हज्या राव तूं जेजू कश्टान म्हज्या पाव तूं जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू प्रार्थोया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लॉरेसाच्या काळजां परी आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपद्रांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पाय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भोगतल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाळ भावा भयणीनो, सालोरेन्साच्या भक्तिकानो, ह्या संदिग्ध परिस्थितीन तरी सालोरेन्साक मान करूंक आमच्या घरांनी रावून हें भक्तीपण आमी पळोवन आसा. तुमकां समेस्तांक सालोरेन्साच्या सर भक्तिकांक आख्ख्या संवसाराचेर वेस्तान आसलेल्या भक्तिकांक सालोरेन्साची मजत आमी मागता. आज तावन मुखल्या 9 दिसांनी हांगासर आमी नोवेन चलयता आनी उपरांत ह्या वर्सा फेस्ता ज्यांचेरांनी भोव साद्या रितीन आमी चलोवन आसा. आयच्या नोवेनाक हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयिल्लो याजाक मानादी बाब जॉस लोबो हांगासर येवन तांणी बलिदान भेटयलां. मिसाच्या क्रियेक आराधन करून आमकां पवित्र सक्रामेंताचे बेसांव ते दितले. भोव अपुरबायेचो प्रसंग तांणी आमकां दिला. आमच्या ह्या संदिग्ध परिस्थितीन जेजूचेर आमी कसो बवर्त दवरी जाय ह्या विशयान सविस्तार आमकां तांणी शिकोवन दिल्या. तांचो आमी उपकार बावडटा. गांवांत ते बद्यार फिरगेजीचे इंजिनियरींग कॉलेजींत डायरेक्टर ते जावन आसले. उपरांत उंचल्या शिकपाक ते अमेरिका गेल्ले आनी फाटल्या एका वर्सा दोन हांगासर मिलारी गजीचे विगार ते जावन आसात आनी परत उंचल्या शिकपाक ते पाश्चात गांवाक म्हणजे अमेरिकाक ते वेतात. तांकां आमी बरें मागता. तांच्या सर मुखल्या शिकपाक, तांच्या वस्तेक, तांच्या मिसामाक तांकां आमी बरें मागता. तुमच्या समेस्तांच्या नांवी तांचो आमी उपकार बावडटा. साबिटोवणी गेल्या आमच्या फिरगज याजाकांनी तांचो उपकार बावडटा. आयच्या मुर्दमदारांक तशेंच आज कोयर आयलां बजालतावन सैमन पैसाच्या मुखेलपणाखाल तांचो आमी उपकार बावडटा. आतां आयची अर्गां पाठोवणी आनी त्या सामां वाचून सांगता. जायत्यांनी हांगासर अर्गां पाठोवणी धाडल्या. त्या सामान धाडल्यान जायतीं जाणां तुमी तुमची त्या सामां घेवन सालोरेन्साचें नोवेन करून आसात. सालोरेन्सा मुगत समोर आमची अर्गां पाठोवणी आनी त्या सामां आमी दवरया. सेकंड PUCंत बरे मार्क्स फावो जाल्ले पासत हे भुरगे देवाक अर्गां दिता. डिग्री कॉलेजीक एडमिशन फावो जाल्ले पासत अर्गां पाठयतात. काजार बऱ्या रितीन जाल्ले पासत अर्गां दितात. भुरग्याचें देणें फावो जाल्ले पासत अर्गां पाठयतात. कॅन्सर पिडा सोसूंक कुरपा मेळ्ळिल्ले पासत अर्गां दितात. एका संदिग्ध परिस्थितीन एक कुटाम बाचाव जालां देवाक अर्गां दिता. दोगां काजारी जोडी सांगात आयल्यान देवाक अर्गां दिल्यान. एका कुटुंबांत समाधान मेळ्ळां देवाक अर्गां दिल्यान. एका ह्या जाकाक ताणें मागलो पेसेक उपकार फावो जाल्ले पासत अर्गां पाठयल्यांत. भाव भयणीनो, ही जावन आसा हांगासर देवान केल्ली देवान करचीं अजापां आमच्या पात्रोण सालोरेन्सा मुखार. एक घडीभर आमचे दोळे दामचे आमचे दोनी हात आमच्या हद्याचे दर्यान देवान आमच्या जिणेन केल्लें बरेंपण उडासा काडया. ताका अर्गां दिवया.
सगळो संवसार एका भिरांतीच्या वातावरणांत आसा तरी देवान म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक राखलां, म्हज्या भुरग्यां मळांक राखलां, म्हज्या विरगस कुटुंबाक राखलां. देवा तुका जावं अर्गां आनी होगलाप. तूं कितलो बरो, तुजेर आमचो भावार्थ आमी दवरता. ह्या उसांबळ दर्यांत आमी आसा, आमकां बुडोवंक दिनाका सोम्या. आख्खो संवसार तूं बचाव कर. म्हज्या उपरांत म्हणा, अर्गां तुका सोम्यान जेजू, अर्गां तुका सोम्यान होगलाप तुका सोम्यान जेजू, होगलाप तुका सोम्यान स्तुती तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान आराधन तुका सोम्यान जेजू, आराधन तुका सोम्यान मान तुका सोम्यान जेजू, मान तुका सोम्यान वंदन जेजू, तुका सोम्यान जेजू. वंदन तुका सोम्यान आमी जेजू. तुका अर्गां दिता. आमी तुका आमकां तुवें राखोवन वेलाय, आमकां तुवें आमकां राखोवन तुवें वेलाय. सांबाळून वेलाय. आमकां तुवें सांबाळून सर वेलाय. बियांतले, सर बियांतले, सर आपायांतले, सर आपायांतले, मारेकार पिडेच्या बियांतले मारेकार पिडेच्या आमकां बियांतले. राखोवन वेल्ले बसत. आमकां अर्गां आमी तुका अर्गां दिता. आमी तुका अर्गां अर्गां दिता. तुका जेजू, अर्गां तुका होगलाप जेजू, तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, मान तुका जेजू, मान तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जय जेजू, जय तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. हांगासर आयिल्लीं त्या सवां त्या गांचे फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वेचे बसत. एकल्याची आस्तीचें पेपर बेगीन मेळचे बसत. त्या गांनी आमाल पियोवणी सोडचे बसत. त्या गांचे पांय दूख आनी पांयांची सुजू उणी जावचे बसत. दोगां भुरग्यांक बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळचे बसत. चौगांक बरी भलायकी फोव जावचे बसत. चौगांक भुरग्यांचे देणे फोव जावचे बसत. एकल्याचे हात मुयोवचे रावचे बसत. दोगांचे शेळ आनी एलर्जी गूण जावचे बसत. एकल्याचो अनैतीक संबंद रावचे बसत. एकल्याच्या घराचे रीण बेगीनच फारीक जावचे बसत. एकल्याक तांच्या कामांतय सेक्युरिटी मेळचे बसत. परगांवांत आसल्या दोगां भावांक बरी भलायकी मेळचे बसत. एका कुटुंबाक तांचें ओन घर फोव जावचें बसत. परगांवांत आसल्या एका सगळ्या कुटुंबाक कोरोना पिडा आयल्या. हे पिडेंत तांकां मुक्ती मेळचे बसत. तेकाचें कॅन्सर गूण जावचें बसत. एकल्याक ताच्या जिणेंत बरें डिसिजन घेवंक ताका कृपा मेळचे बसत. प्रत्येक त्या समा प्रमिता पेरेरा UK विजा बेगीन प्रोसेस जावन बाकी आसलो सांबाळ मेळचे बसत. कोर्ट केसींत जीक मेळचे बसत. रॉल्वीन ताच्या मतीक समाधान मेळचे बसत. मागणें विसरलां. लॉरेन्स म्हणलेल्या कोर्टाचे केसींत जीक मेळचे बसत. मॅन्युएल राज घरांत समाधान मेळचे बसत. मागणें विसरलां. जेस्लीन घरांत समाधान मेळोवंक मागता आनी घरचें आमाल पिवणें उणें जावचें बसत. एकल्यान प्रत्येक मागणें विसरलां. रोशन म्हणल्याची दोळ्यांची दिश्ट बरी जावंक मागणें विसरलां. जोझफ बचपे ताच्या मतीक समाधान मेळोवंक मागता. हेलेन वर्टिको फिडाचा ह्या पिडीतान ताका सुटका मेळोवंक मागणें विसरता. लुड्स आनी ब्रायन तांकां बरी भलायकी मेळचे बसत. लुड्स म्हणल्यार बरी भलायकी मेळोवन बरें काम ताका फोव जावचें बसत. रोशन तावरो बरें काम फोव जावचें बसत. रिवन पीटर चाको 7 वर्सांचो चरको भुरगो ताका ब्रेनांत ट्युमर आसा. कॅन्सराची लक्षणां आसात म्हणून दिसून आयलां. ह्या भुरग्याक जेजू बरें करून दी. ताच्या आवय हांगासर आपोवणान न्हयल्ली. जेजू ताका गूण करून दी म्हूण मागया. जॉय जीवन थावरो टेन्शन उणें जावचें बसत. रीण फारीक करून कृपा मेळचें बसत. दुलसीन डिसोजा रिणाक इन्वेस्ट केल्ले पयशे फाटीं मेळचे बसत. जेनिफराक बरें काम मेळचें बसत. निखील हाका मतीची पिडा आसा ती गूण जावचें बसत. स्नेहल म्हणल्यार भुरग्यांनी हेरांचो सांगात सोडचें बसत. एकल्याचें कॅन्सर गूण जावचें बसत. एकल्याचो बाणतेर बऱ्याचें जावचें बसत. पुष्पा म्हणल्यार एका स्त्रीयेन घरांत सुनेक आनी पुताक बरें करून पळोवन घरांत समाधान हाडचें बसत. पळोवंक भयणो जायतीं त्या हांगासर आमकां ऑनलायन येवनूच आसात. तुमची त्या आसल्यार म्हाका धाडा. वॉट्सॅपार म्हाका ऑनलायन म्हाका तुमी त्या धाडयेत. हांगासर ही धाडिल्ली आयची त्या जावन आसा ती सगळीं त्या सगळ्या पांया तळें आमी दवरया. आज ह्या नव्याक येता आसतना आमी हाडलेल्या त्या समाचो उडास काडया. आमच्या कुटुंबाधारचो उडास काडया. ह्या मारेकार खरगाक वळख जावन विविध रितीच्या कश्टांक सांपडल्या बसत मागया. आमकां देवा ह्या कर्गांतले निवार आनी अख्ख्या संवसाराक सुटका लाभय म्हूण मागया. सांगाता मेळ्ळेले मागणें बळादीक जावन आसा. सकट आमचे हात उबारया. जंय तुमी आसा थंयसर
जावं घरांत या खंयसर तुमी आसा तें भक्तीपण पळोवन आसात तुमी हांगासर हजर आशिल्लीं आमी सगळीं भक्तिकां देवाक उलो मारया. सोमयान जेजू, सोमयान जेजू, आमी आतां आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर्व ते समा आमचे लागीं प्रत्येक रितीन मागणे विसरल्यांची सर ते समा आमी तुका भेटोवन दिता. सोमयान जेजू, सर पिडेस्तांचे कश्ट हळू कर जेजू. ही मारेकार पिडा या संवसारांतली नपयस कर जेजू. तूं श्रेष्ठ वैस जेजू. तुका गुण करूंक जायना तसली कसलीच पिडा ना. सोमयान जेजू, आमचे कश्ट परिहार कर, आमकां बचाव कर. आमी बुडता सोमया, आमकां बुडोवंक दिनाका. आमकां बचाव कर, आमची काकुळट कर, आमचे पातकां बक्षी जेजू. सोमयान जेजू, अर्गां तुका जेजू, पगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, मान तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्व आमी देमी घालया. आमच्या पात्रोनाची मजत मागून नोवेनाची मागणी करया. सालोरेसा लागीं मागणें हे जैते मन सालोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवका आनी मार्तिरा वर्ते पाचीनेन आनी बरवशान आमी तुजे शिश्यां आयल्या. दयेन आमचे प्रार्थना आयक आनी तुज्या जिणे बरी आमची जिणी रुपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाची आनी पेल्याची सदां सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा थंय आमचो बवार्थ चडय. आमच्या सालत्या जिवनांत बवार्था विरोधी आमच्या सुरताळणेचेर जैत व्हरूंक आमकां मजत दी. तवळ तवळ पवित्र सक्रामेंत आमी जोडून आमचो बवार्थ दृढ करूंक आमकां बरें मोण दी. दुबळ्यांतय पिडेस्तांतय आनी गत नातिल्यांतय उदार जावंक आनी ताच्या गरजांक पावोवंक आमकां दया कर. पवित्र युकरिस्तांतय आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. कुर्सार कळयल्या जेजूतांव आमच्या जिणयेक आमी प्रेरण जोडून सर्गींच्या राजा बसत वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सर युवजनांक ताणें पवित्र सभेचे मुखले खांबे महान शिल्पी जावंक तुजो आदार पटय. अक्रिस्तांवांक आनी बाबातांत चडयल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर. बाबाता प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणी जियोवंक आनी बागी मौन मरोवन सरकार तुजे संगी देवाक होगोळसून आमकां पोवजोवच्याक आमचे खातीर देवा लागीं विनंती कर म्हूण आमी मागता. आमेन. सोमयाचे नावी आमचो आदार. ताणें रचला सर्गांनी संवसार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखीक पिडेक कश्टांक आनी अडचणीक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवका सालोरेसान आपली जिणी आनी मोरणान जायतीं अजापां करून ती मोवळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत व्हरून हाडली. ताचे विनवणेन आमचो बावर्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार. हे घडये आमी उसारिल्ल्यो आनी उसारिनांतल्यो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी खुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आतां आमी रेलिकेचो आशिर्वाद मिसाच्या आशिर्वादा सांगता घेवया. आमा पासून विनंती कर भाग्यवंत लॉरेन्सा. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फौज तुमच्या खातीर प्रार्थुया. सर्व पदवेदरा देवा भाग्यवंत लॉरेन्साक उज्याच्या वळवळ्यांचेर जैत वरची सकत तुवें दिली. आमच्या वायट वडण्याचो उजो पालवोवची सकत आमकां दी. आमी बावटान जियोवंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. अख्ख्या संवसारा पासून मागया. हे मारेकार कर्ग देव आमचे वयले निवार
आमी बुडोवन आसा सोमी आमकां बचाव कर म्हूण सोमया घाटदोस मागया आनी एक 10 मिनटां एकांतपणान सोमयाच्या भोव लागशिल्ल्या सहवासान आमी करशिया सोमयाच्या आशिर्वादां आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी मागया दुलोप जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो भोव दुलोप जेजू ह्या अल्तारीर हांगासर तूं कोरोस हजारा साय बावार्थान भक्तीन मानान आमी हर एकलो तुजीं भुरगीं तुजे समकार हांगासर आसाव सोमया जेजू तुका आमी साश्टांग नमस्कार करता तूं आमचो राय तूं आमचो मेस्त्री तूं आमचो सोडवंदार तुजेर आमचो गुंड बावार्थ दवरून ह्या सांजेच्या वेळार तुका आमी आराधन करता नवो म्हयनो तुवें आमकां दिलाय हो ऑगस्ट म्हयनो ह्या म्हयन्याचेर तुजें बेसांव आमी मागता आमच्या पात्रून शारुती सा लॉरेसाचें फेस्त आचरण करच्या ह्या वखदां ताका मान करून तुजें सवें ताका आसलो बावार्थ त्या वाटेन सोमकोंक आमी तुजो आदार मागता सोमया जेजू आमी अस्कत तुजीं भुरगीं आमी सर्वां पातकी आमचें तें आसचें सर्व उणेपण आमचें जिवीत आमचें अदुरपण घेवन तुजे समकार आमी आसाव जेजू आमचें तुजी काकूळ दाखय ह्या जिविताच्या थारवांत पयन करची हर एकली आमी आमची कुटुंबां आमची मोगाचीं आमचे तबेन घेवन आमच्या मागण्यांत तुजे समोर आमी हाडटा सोमया जेजू आमचो हात तुज्या हातांत तूं घाल तुजे संगी आमचें जिवीत चलोवंक धैर्य सकत आदार बोळ आमकां तूं दी सोमया जेजू बावार्थान मागलेली मागणी तुवें इन्कार करूं नाय दनसतल्यांक सवकसाय तुवें दिल्याय पिडेस्ताची पिडा तुवें गूण केल्याय अस्कत्यांक तुवें बळवंत केलाय अनाथांक तुवें वंस उबारल्याय तुजें उतर शक्तिवंत आनी तुजें थंय पातयेल्लो हर एकलो बळवंत रितीर जायते वंत जाला सोमया जेजू ह्या वखदां आमकां हर एकल्याक आमच्या आमच्या जिवितांत आसो तुजे थंय तो बावार्थ गूण करूंक सोम्या तुजे मुखार आमी आसाव तुजेर आमी पाती येता तूं आमचो सोडवंदार म्हणून सदांच आमी मानून घेता तुज्या वाटेन आमी सोलोवन तुका आमी साक्ष जातल्या तुजे आमी शिस्त जातल्या म्हणून तुका आमी बसयता सोम्या जेजू आमचे तुजे आशिर्वाद तूं घाल आमकां केदींच तूं सांडी नाका आमी तुका विसरल्या तरी जायते फावटी आमचो वेळ तुका आमी दिवंक ना तरी तुजे तावन आमी पयस गेल्ल्या तरी सोम्या आमकां तूं इन्कार करिनाका तुजे कृपेन तुजे मोगान
तुज्या शांतीन आमची काळजां आमची मनां आमची कुटुंबां आमचें जिवीत तूं बर तुज्या भुरग्यांक केन्नीच तूं इन्कार करूं नाका आमी मागची सर्व मागणी ह्या वेळा हांगासर दवरलेलीं विविध तेसावां तुका आमी समर्पीत करता हे बळवंत जेजू ह्या सक्रामेंतांत हजाराच्या स्वादीक जेजू हे दुलोप जेजू ही आमची मागणी दयेन तूं आयक आमच्या जिविताचेर ह्या फिरगस कुटुंबाचेर ह्या फिरगस कुटुंबांत हांगासर वावर दिवच्या विगार बापांचेर सर्व याजकांचेर तुजें बेसांव तूं घाल हर एका कुटुंबाक ह्या फिरगस कुटुंबांतल्या सान्यांक तूं राख आनी सांबाळ विविध वाड्यांनी वावर दिवच्या गुरकारांचेर गुरखारणीचेर फिरगजेच्या उपाध्यक्ष तेसपुरी कार्यदर्शी आनी हेर सर्व सान्यांचेर तुजें बेसांव तूं घाल आमच्या कुटुंबांनी शांत समाधान सदांच आसूं सोम्या आमची कुटुंबां आमी तुका समर्पीत करता आमच्या फिरगेचे नसचे हेर सर्व संघ संस्थे आमच्या ह्या फिरगस कुटुंबांत आसची विविध धार्मीक घरां भाव भयणी तुका आमी समर्पीत करता सर्व आमी एकवटान तुका मानून तूं आमचो सोडवणदार मिस्त्री म्हणून वळखून तुका साक्ष दिवन तुजें कुटाम आमी बांदूंक मिनत घेत आसतना आमचेर तुजें आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता सोम्या जेजू तुज्या पांय तळी आमी समर्पिता ह्या फिरगस कुटुंबांतली सर्व मालगडी प्रायवंतां एक सुपुरान आसची कश्टांत आसची कोणायकी सांडून घाल्यांतर असलीं कुटुंबां सोम्या तुज्या मुखार आमी हाडटा ह्या सर्व बाबा भयणींक तूं राख आनी सांबाळ विविध कुटुंबांनी आसच्या पिडेस्तांक तुज्या मुखार आमी हाडटा सोम्या तांची पिडा सोसूंक तेसपुरी भावार्थान बरवशान तुजे तें पात येवन ती गूण जातेली म्हणलो बरवसो तांकां तूं दी धैर्यान तांची जतन तूं करूंक आनी तेच परी तांणी घेवच्या वखदा वरवीं तांचें जिवीत बरें जावंक तांकां आदार तूं दी तांची पिडा तूं गूण कर बरेंपण तांकां तूं दी आमच्या कुटुंबांनी ह्या पिडेच्या संदर्भार आजच्या सर्व भुरग्यांचेर तुजें बेसांव तूं घाल जायतीं आमच्या कुटुंबांतलीं भुरगीं युवक युवती ह्या पिडे वरवीं आज कंगाल जाल्यांत शिकाप शिकोवंक मुखले निर्धार घेवंक मुखल्यो वांटो ते सोमकोवंक अडचण ती आसात हे आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवक युवतींक तुज्या प्रेरणान सारक्या वाटेन मुखार वचूंक उजवाड तेच परी सर्व सलाह तांकां मेळ्ळो आनी अशें तांचें जिवीत तांचो फुडार तुज्या कृपेन तो नंदन जावं सोम्या जेजू हर एक कुटुंबाक तुज्या शांतीन तूं बर भियान भिरांतेन जायते पोटी कंगालपणी आमी आसता आसतना आमी जाणाव तूं आमचे संगी आमचो हात धर नासाय आमकां तूं राखताय सांबाळताय सोम्या जेजू ह्या वखदां आमी मागची सर्व मागणी हांगा उसारलीं उसारिनातलीं आमच्या जिविताचे सर्व आमी कितें आसा आमच्या आशा आकांक्षा अपेक्षा त्यो तुज्या मुखार आमी हाडटा आमकां तुज्या आशिर्वादान बर कृपेन बर सक्तेन बर समाधानेन बर तुज्या शांतीन बर तुज्या वाटेन चलोंक सोम्या आमकां तूं आदार दी आनी अशें तुजीं भुरगीं आमी जावन सदांच तुका मानवोवची जिणी जियोंक आमकां तूं प्रेरीत कर सोम्या जेजू आमच्या जिवितांत असच्यो अस्कतकायो ताजे जैते वन जावंक आमकां तूं आदार दी आमचो राग आमचो मोसर आमचें शेळेपण आमचे विरारयो आमी हेरां विशीं करच्यो खबरो ह्यो सर्व पयस करून आमी सर्वांचो मोग करूंक बोगसूंक समाधान वांटोवंक बरें उलोवंक आमकां सकत कृपातून दी हेरांनी आमकां तिडवीत आसतना बऱ्यान आमी स्विकारतें करूंक आमी हेरांतावन अपेक्षेच्या बदलाक हेरांक आमी पावोवंक सान फ्रांसीस आसिसी बरी आमचें जिवीत शांतेचें साधन जावंक सोम्या जेजू तुज्या कृपेन आमकां तूं बर खुर्सास्तांव सयत तुवें तुकाच आमकां तूं दिलोय आनी अशें पुनर्जीवन जावन आमा समेस्तांक शांती तुवें फाटयलाय शांती तुमचें सवय आसूं म्हणून शिसांक तुवें हर एका तुज्या दिसवणेंत तांकां धैर्यान तुवें बरलय सोम्या जेजू ह्या वेळी तीच शांती आमकां तूं दी आमचीं काळजाचीं दरां आमच्या भियेलीं दारां तीं उक्तीं कर तुका आमी परगटोवंक धैर्यान आमचें जिवीत मुखार व्हरूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां तूं बर पेंतकोस्ता दिसा कशें तुवें तुज्या आपोस्तलांक
बियान भरलेल्या समेस्तांक दैरान तुवें संवसाराक धाडलें फूड करूंक आनी तेच परी मार्तीर मरोंक तांकां तुवें तुज्या बळान तुवें सक्तेन भरलें सोम्या जेजू असल्या सक्तेन आमकां तूं भर कितेंच आमकां फाटीं धरिनाशें कित्याच सक्तेन आमकां कंगाल करिनाशें आमी तुजीं भुरगीं देखून दैरान सदांच संतोश भरीत समाधानान जिवाचे भाग आमकां तूं फावो कर आनी एक दीस सोम्या आमा समेस्तांक एक भागी मरोन मरचें एक कुरपेत वंजीनी आमकां जियोंक सदांच तुज्या वाटेन चलोवंक आदार तूं दी सोम्या जेजू हें आमी मागता तुजे थंय गूण भावार्थान बरवशान फातयेनेन हे आमचे मागणें तूं स्विकार कर आमकां तुजें आशिर्वाद तूं दी आमेन Woda sacramentat sostagna Aman koroya purvilyatya rupa bodla novyoriti adarya Solon vecha askat vishmyan Bavartace badivya Zashe bapa dashin sputa Ulasani stuti sao Podvi maima sasna sasna Ye kastalyan sita Tutka dogai jaspirit Samasami navarta Amen प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रमेंत खाल तुझ्या कसं सोगनास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सर्वांनी सफल सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर जो जियेत आनी रास करताय सासनाच्या सासनाय नमस्कार कर्या ये नमस्कार कर्या ये नमस्कार कर्या दनिया फाल्यांचे नव्यानी संजेर स वरार प्रारंभ जाता आयचे बरींस मीस नवेन आनी मटवे सक्रामेंताचें आराधन उबी रवया Mogar patron saloresa Naman kartava mi tuka Pauturak namcha sarvacha Sarai vaten Kristrayacha Muloi bosomya Jesuso Rasagar sandesh Kristaso Zorloi kuro martiraso Amar sasnik jivitaso Mogal patron saloresa Naman kartava mi tuka Pauturak namcha sarvacha Sarai vaten Kristrayacha Mogal pudra sove Aunka
वर्साच्या कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन